की तुला दिसणार रे होय म्हणजे चलता रे फोनावर बोलून तू दिष्टी पडणार कोण येतो तो ए बाय सॉरी रे बाय ए बाय सॉरी तुका दाखयता सॉरी कितें ते दिष्टी पडणार रे अशें येता तो आनी तू मूज दिसून खंय वयता रे तो सारके दोळे फुटल्या तुजें ही नंबर कान पडा जाय तुज्या बाई अरे माझ्याकडे गाडी बांधली रे माझा नंबर घे पया 6774 64 अर्थ पडतलाय मरे आणि 77 अर्थ पडतलाय 5 रुपया उडे रे सगळ्याचे रे आवटो खंयचं बस बे भागची मान हांगासरला नेर मेळटा ती आमकांच मेळटा हॅलो भाई एक नंबर लावपाचो आसलो ऐका 67 74 आणि 2 अर्धे परते कर हय 10 रुपया घाल हां बरें